शिरगावात येवपी श्री लईराय जात्रा विशीं एक पत्रकार परिशदेंत व्यवस्था, भक्तांची सुविधा आणि कार्यावळीचे वेळापत्रक सहित मुखेल अद्यावत वांटून घेतले. श्री देवी लईराई वंदन करून आज हे लईराई संस्थानतर्फे पत्रकार परिषदेत सगळ्या पत्रकार बंधूंचे देवस्थान कमिटीतर्फे हार्दिक स्वागत करतो. आज आम्ही पत्रकार परिषद घेवपाचें कारण कितें की आमची जात्रा एप्रील 21 एप्रील 2026 म्हणजे वैशाख सुद्धा पंचमीची सुरवात जातली ती 25 एप्रील 2026 वैशाख सुद्धा नवमी तेजे पर्यंत आसतली. आज आमचे ह्या सभेनी पत्रकार बंधू आमचे कमिटी सभासद आसा तेंची हांव पयलीं वळख करून दिता. आमचे तुमचे पयले बसलेले आहा ते भास्कर गांवकर सचिव देवस्थानचे, उजवे सायडीक हांगासर बसले आहा ते खजिनदार आतिश गांवकर, दावे सायडीक बसलेले आहा ते दयानंद गांवकर एस्ट्रॉनॉमी मुख्यार, मागीर फाटल्यान बसले आहा ते उपमुख्यार सुभाष गांवकर, म्हाज्या फाटल्यान बसले आहा ते समीर उर्फ महादेव गांवकर उपसचिव, मागीर उप खजिनदार श्री प्रकाश गांवकर आणि उपाध्यक्ष श्री वासुदेव गांवकर वासू उर्फ संजय गांवकर हे आमचे ह्या पत्रकार परिषदेत दुसऱ्या पत्रकार बंधूंवर बसलेले आसात. आज पत्रकार परिषद घेवपाचें कारण कितें की तुमकां खबर आसा की 21 एप्रिलाक जी आमची जात्रा जावपाची जातली ती जात्रे संबंदी आमी तुमकां अनेक लोकांक म्हणजे संभ्रम निर्माण जाल्लो आसा की जात्रा सगळ्यांक आसतलें येवपाक मेळटलें काय कितें, आतां येवपाक मेळचें ना काय कितें अशें संभ्रम निर्माण जाल्लो आसा. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आमी काही गोश्टी हांगासर तुमच्या समोर मांडूंक सोदता. आतां सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना लास्ट इयर गेल्या वर्सा जे स्टॅम्पेड जालें तेच्या नंतर व्हेरी नेक्स्ट डे म्हणजे 2 तारखेक माननीय मुख्यमंत्र्यांनी बायट केली की देवस्थानची ही घटना जी दुर्घटना घडली ती कोण जबाबदार त्याबद्दल दुसरी गोष्ट पण त्या खातीर त्यांनी फॅक्ट फायंडिंग कमिटी अपॉइंट केली. त्याचबरोबर त्यांनी काही एक निर्णय घेतले की देवस्थानची जात्रा व्यवस्थित जावपाक जाय म्हणून हांगासर इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें तयार करपाक, कित्याक जे स्टॅम्पेड घडना न्हू ती जागा आसा उतरणेचेर आनी सामको उबो चडाव आसा तो ताबडतोब सीएमान सांगलें, सीएम साहेबान सांगलें की हो चडाव कापपाक जावो आनी त्या दिसा तेंच्यांनी डिक्लेरूय केलें आनी पयली गोश्ट तेंच्यांनी केली पळय न्हू ती उतरणी कापपाचें काम केलें आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट फिनीश जालें आसा. PWDचे काम केल्लें आसा. आतां गेल्या लास्ट इयर आमी जेन्ना कमिटीचो ताबो घेतलो 1 एप्रील 2025 तेन्ना कितें आसा की आमकां टायम मेळूंक शकलो आनी आमी पत्री सुद्दां आमी व्हेरी नेक्स्ट डे 2 तारखेक गव्हर्मेंटाक पत्र बरयलें की जात्रेची तयारी करपा संदर्भांत. पूण आज कितें आमकां सफिशियंट टायम मेळ्ळो आसा. आमी आज 2026 एप्रिलाची जी जात्रा संपन्न जावंक जाय ह्या खातीर डिसेंबरानूच आमी पत्र बरयलें गव्हर्मेंटाक की कलेक्टराक, डेप्युटी कलेक्टर, मागीर मामलेदार, पोलीस डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी टायमार पळयलें आनी त्या प्रमाणे फॉर्च्युनेटली म्हणटा की जे उत्तर जिल्हा अधिकारी आसा तेन्ना अंकीत यादव हेणी इमिजिएटली एक हाय लेवल कमिटीची हाय लेवल मिटींग घेतली. ती कलेक्टर कॉन्फरन्स करून अंकीत यादव यांनी त्याच्या बाकी सगळे अधिकारी असले, ADC असले, डेप्युटी कलेक्टर असले, SP असले, ट्रॅफिक SP असले, मामलेदार सगळे ऑथॉरिटी आसा पळय तेंच्यातर्फे एक मिटींग घेतली 7 तारखेक 7 जानेवारी. त्याच्यानंतर काही तेंच्यांनी डायरेक्शन दिलें की जात्रा कशी करपाक जाय म्हणजे कशें नियोजन कशें आसपाक जाय संदर्भात आनी त्या प्रमाणे नियोजनाचो भाग म्हणून तेंच्यांनी सेकंड मिटींग घेतली शिरगांव मल्टीपर्पज हॉल आमचो देवस्थानचो आसा थंयसर मिटींग घेतली. तितून तेंच्यांनी एक तेचें विश्लेशण केलें की कशे भशेन जातलें नियोजन तुमचें आसतलें त्या बद्दल आमकां विचारणी केली. आमी काही गोश्टी ठळक तांकां सांगल्यो. त्या प्रमाणे ते मिटिंगेक डेप्युटी कलेक्टर नॉट गोवा ह्या हेचे बाकीचे अधिकारी आसले. अश्यो आमची 4 मिटींग संलग्न कलेक्टराच्या अध्यक्षतेखाली जाल्यो आनी त्या शिवाय तेंच्यांनी सर्वेक्षणूय केलें संपूर्ण गांवाचें की खंयसर प्रॉब्लेम कितें जावंक शकता त्या संबंधी तेंच्यांनी अभ्यास केलो आनी त्या प्रमाणे काही सूचना केली. आता हे करता आसतना सर्वेक्षण करता आसतना त्यांनी माननीय मुख्यमंत्र्यांनी हांगासर विजीट केली. त्यांच्यानी काही इन्स्ट्रक्शन दिले ऑथॉरिटी
त्याच प्रमाणे आम्ही काही रिक्वेस्ट केली त्यांना आमकां कशें कित्याची गरज आसा ती माननीय आमदार आमचे पेमेंट शेख हे तेंच्यांनी विजीट केली आनी तेंच्यांनी काही इन्स्ट्रक्शन म्हणजे तेंच्यांनी ऑथॉरिटी कडेन उलयन डिस्कशन केलें आनी हें काम आसता पळय न्हू तें कशें बेगीन जावपाक जाय न्हू त्या बद्दल मार्गदर्शन केलें आनी त्या नुसार आतां सांगपाचें म्हटल्यार की जात्रेक जें नियोजन आसा पळय तातूंत एक भाग न्हू रस्ते आसा पळय न्हू ते कांय प्रमाणात वाडणी केल्ले आसा सो कमी केल्लो आसा नंबर 2 हें आसा पळय न्हू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंच्यांनी आज पासून तेंच्यांनी बऱ्या पैकी काम केल्लें आसा सगळ्याक इल्युशन केल्लें आसा लायटीचें आनी हें गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक फायर ब्रिगेडीक आनी हेल्थ हेंच्या संबंदी हेंच्या बरोबर आमच्यो मिटींग जाल्यो आनी त्या मिटिंगेन तेंच्यांनी आमचे कडसून कितें अपेक्षा आसा कमिटी कडसून तें तेंच्यांनी आमच्या समोर मांडलें आमी तांकां त्या बद्दल जें कितें आमचे कडसून दिवपाक जाय आमी अरेंजमेंट करपाक जाय तें आमी सगळें कंप्लायन्स ऑलमोस्ट केल्लें आसा त्याच बरोबर कलेक्टर फ्रॉम SP म्हणजे पोलीस डिपार्टमेंट हेंच्यांनी आमकां सांगलें कितें CCTV जाय मागीर PTZ कॅमेरे जाय आज पासून देवस्थानच्या फंडान जवळ 13 ते 14 लाख खर्च केल्ले आसा कॅमेराचे जवळ 90 कॅमेरे आमी इन्स्टॉल केल्ले आसा लराई मंदिरा पासून ते मुर्डी टेंपल आसा थंयसर म्हणजे सगळो भाग आसा न्हू गांवाचो देवस्थानचो जात्रे संबंदी तो ह्या कॅमेऱ्यांनी कॅप्चर केल्लो आसा हे तो सगळो खर्च न्ही आमी देवस्थानान केल्लो आसा मागीर कितें आसा की काही डायरेक्शन दिल्ली गेली पर्टिक्युलर आसलेलें पूण आमकां इट वॉज टू लेट म्हणजे खूब लेट सांगलें आमकां गव्हर्मेंटान की 30 तारखेक आमकां येयलें आनी सांगलें पॅरेग्रींग जाय म्हणून एक्चुली कितें आसा लयराई देवस्थानची जात्रा आसा पळय न्ही तुमी सगळे खबर आसतली की जात्रेक आमचे हांगा एक रिच्युअल्स आसता न्ही रिलिजियस रिच्युअल्स आसता धार्मीक विधी आसा पळय न्हू ते सकाळीं 5 सुरवात जाता 5 सुरवात जाल्या तेन्ना दनपार न्ही 12:30 ते दरम्यान न्ही ते इंटरप्ट कोणीच जावंक ना ते रिच्युअल्सान की 12 सुमार आमचे वांयगणकार मयेकार मुरगांवकार मोरजकार आसा न्हू जे भावकींचे आसा देवस्थानचे ते कळास घेवन येतात तेंकां ती सगळ्यो वेवस्थीत एंट्रन्स आसूंक जाय त्या खातीर कितें आहा की देवळान न्ही सभा मंडपान आमकां बॅरिकेडींग शक्यच ना हें आमी स्पश्ट सांगलेलें आहा आनी SP कलेक्टर तांकां सहमत जाल्ले आहा आमच्या मताचेर की बॅरिकेडींग देवळान कांय जावपाचें ना दुसरी गोश्ट कितें आहा की हे जे हें आसा आतां सांगपाचें म्हटल्यार कितें आसा की उत्सव आसा पळय आमचो तो 12:30 आमची चिरा भायर सरता चिरा मुड्डर वयता ती मुड्डर चिरा गेल्या नंतर थंयसर जे धार्मीक विधी आसता रिच्युअल्स जे धोंड आंगोवपाचे आसता न्ही तो सादारण 8-8:30 पासून चलता त्याच्या नंतर मागीर 8:30 देव आमच्या मंदिरांत असो तो येता म्हणजे चिरा मागीर काही धार्मीक विधी आमचे बाकीचे आसता हळवटणी आसा आरती आसता मागीर गाराणी आसता ते जाल्या नंतर देवीचो कळस आसा पळय न्ही तो मुर्डेर वचपाक वयता आनी वयताना होमखंडाक आहा न्हू तो दीप होमखंड प्रज्वलीत करता आनी मागीर ते रातभर म्हणटा तशें मुर्डेर जे मूळ स्थान देवीचें आसा थंयसर स्थानापन जाता सकाळीं पहाटे पुजा जाता तेजी पूण तेच्या मदीं 12-1:30 दरम्यान 12 उजो घालता 11:30-12 दरम्यान उजो घालता होमखंडाक प्रज्वलीत केल्या पूण तेच्या नंतर जे सादारण 1:30 दरम्यान धोंड वचपाक कमी आसता ताचें होमखंडांतसून सगळे धोंड वयता म्हणसर 4:30-5 जाता आनी 4:30 ते 5 जाली काय ना मागीर कित्याक सगळे धोंड जाले सोंपले नंतर मागीर देवीचो कळस देवी आसा पळय न्हू ती होमखंडांतसून वचपाक येता आनी त्या दरम्यान कितें आसा एक आमचें हें आसा रिच्युअल्स आसता की ताका तरणे म्हणटा वळसावणी अशें म्हणटा ताका तरणे म्हणजे तेरणी आमचो जो देवस्थानचो सेवेक कितें आसता तो तरणे म्हणटा म्हणजे देवीचे सगळे गुणगान जाता तेजे 7 भयणीचे आनी भावाचे आनी तेच्या नंतर देवी आमची होमखंडांतसून पार करता आनी तेच्या नंतर ते सोमार जाता हो आमचो सादारण पयलीं दिसाचो कार्यक्रम आसता म्हणून कितें आसा की ह्या परिस्थितीन न्ही ह्या सगळ्या परिस्थितीन पळयतात तर न्ही रस्त्यार आमच्या स्लोप आसल्या कारणान बॅरिकेडींग शक्य ना उत्सव खांब्यानूय शक्य ना फक्त आमी बॅरिकेडींग वेवस्था केल्या तेजर सरावंडींग देवळाचें आसा पळय बॅरिकेडींग केल्ली आसा आनी ते म्हाका 16 तारखेक 16-17 तारखेक इन्स्टॉल करतले बा 18th ऑफ दीस मंथ म्हणजे एप्रील पर्यंत ते बॅरिकेडींग कंप्लीट जातलें आनी ते एक्झॅक्ट म्हणजे क्यू मॅनेजमेंट केलां एज पर द डायरेक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट पुलीस डिपार्टमेंट आनी कलेक्टर आनी त्या प्रमाणे कितें 2 पार्ट वर्क जाता
दोन गाठो कशो दवरल्या, एक जोणा खातीर आनी एक जनरल पब्लीक आसा पळय डेवोटीज तेंच्या खातीर. जोण आसा पळय न्हू देवळाक भोंवताळे घालून मेन दारांतसून वयतले आनी बाकीचे डेवोटीज आसा पळय न्हू ते आमचो एक देवळाच्या दावे सायडीचो एक आसा गेट आसा न्हू ते गेटींतसून बाकीचे जनरल पब्लीक डेवोटीज करतले. पूण एक गोश्ट आसतली कितें हांगा रिस्ट्रिक्शन कशें आसतलें की डेवोटीज जाले न्ही मागीर काही प्रमाणात गर्दी जाल्यार डेवोटीजांक म्हणटकूच जोणांक करतले, जोणांक जाल्यार म्हणटकूच डेवोटीज अशें भशेन आमी एक सिस्टम केल्ली आसा आनी ती आमी गव्हर्मेंटाक म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाक डेलिव्हरेट केल्ली आसा, सांगलेली आसा अशें भशेन वयतले म्हणून आनी तेजेर ते सहमत जाल्ले आसा. सांगपाचें कितें आहा दुसरें कितें आहा की आतां दुसरी आता महत्वाची गोष्ट पळयात आमची जात्रा ही आयज आनी काल अनादी काल पासून जात्रा जातातले लायक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की त्या हे जात्रेक पळय दुकानाचो सगळे दुकान म्हणजे देवळा पासून पळय न्हू ती मुर्ती पासून दुकानां घातली वयता. पूण आज कितें आहा की फॅक्ट फायंडींग कमिटीनूय रिपोर्टान म्हटलेलें आसा त्याच प्रमाणे आमचे ऑथॉरिटीनूय त्या नुसार त्याच्या अनुशंगान फॅक्ट फायंडींग कमिटीच्या अनुशंगान ते एक म्हटलेलें आसा की दुकानां मुर्डेर पासून देवळा पर्यंत रावपाची ना आनी त्या नुसार आमी जें डायरेक्शन दिल्लें आसा तें आमी कंप्लायंट केल्लें आमी देवस्थान कमिटीन फक्त कितें कांय प्रमाणात कितें आसा धोड ज्या बाकी डेवोटीज ताका तान लागतली त्या भूक लागतली त्या दृश्टीकोन आमी गव्हर्मेंटा कडेन परमिशन मागलें कलेक्टरा कडेन आनी त्या अनुशंगान कलेक्टरान आमकां वडा कडेन मुखाणा कडेन 9 दुकानांक परमिशन दिलां जात्रे दिसा आनी फाटल्यान 15 दुकानां आनी जात्रे मागीर दुसरे दिसा सॉरी देवळा फाटल्यान 25 दुकानां आनी होमखाणा कडेन 9 दुकानांक परमिशन दिल्लें आहा. सबसिक्वेंटली जात्रेच्या दुसरे दिसा आसा पळय न्हू ती आमी दुकानां सगळ्याक लायतले न्हू कशी ती तेका बी परमिशन घेतलेलें आसा पूण ते रस्ते सायडीक एकूय दुकान घातलें ना कित्याक एज पर द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द गव्हर्मेंट कलेक्टराच्या आनी पुलिशेच्या आदेशानुसार फक्त आमी होमखाणा कडेन वयले सायडीक आहा पळय न्हू टोटल 25 दुकानां घातली आनी देवळा फाटल्यान जवळ 32 दुकानां म्हणजे पूण खंयच्याच प्रकाराक लोकांक जोणांक काय भाविकांक अडचण जावची ना हेची आमी प्रशासन काळजी घेतले की खंयचेच भशेन लोकांक प्रॉब्लेम जावंक जायना. आता हे सगळें करतना कितें सांगपाचें म्हटल्यार की आमी पयलीं सांगलेलें आसा त्या प्रमाणे आमकां कांय गोश्टी आहा न्हू ते मुख्यमंत्र्यान मार्गदर्शन केल्लें आसा डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी टायम टू टायम तेंच्यांनी हेल्पूय केल्ली आसा. आतां ते बॅरिकेडींग संदर्भान हे कित्याक जाणा की आतां आमकां एक्चुअली कितें आहा की हो खर्च आसा पळय न्हू ओवर बर्डन जालो तरी सुद्दां आमी बॅरिकेडींग जो आमकां 3 लाख बॅरिकेडींग आमकां गरज आसा आनी हो खर्च आसा न्हू तो धुमे सद्गुरू धुमे फावंडेशन हेणी आपूण करता म्हणटा हांव प्रगटान नांव घेतलें तेंच्यांनी आपूण तो सगळो खर्च सांगल्यार आमकां जवळ 12 लाखाचें बर्डन आयल्याचें CCTV कॅमेराचेर जोणाचे तळे कडेन आसा न्ही आतां तशेंच आमी सिस्टम केलें की जोणाचे तळे देंवपाक एक वाट दवरल्या आनी वचपाक जोणाक एक वाट दवरल्या म्हणजे ते मेन पयलीं पासून या जाल्यार वयतले तीच वाट देंवपाकूच फक्त आसतली मागीर शेत म्हणून कांय वेगळी प्रोग्राम आसा तेच्या नंतर तो जोण शेत लायले तेन्ना म्हणटून आतां लेफ्ट हँड सायडीक हे केलें सोपानां केल्लीं आसा त्या सोपानांतून ते भायर सरतले आनी तशेंच त्यो सिस्टमान ते वयर मुड्डेर वयतले देवदर्शनाक मागीर आंगण आसा नवीन जोणाची आनी ते जाल्या नंतर परत आसा तशें ते त्याच रोवन वयतले. पूण हांगासर कितें आहा गव्हर्मेंटान कितें केलां की पुलीस डिपार्टमेंटा कलेक्टरान जेन्ना होमखाणासून वयता पळय न्हू होमखाणासून वयता कॉमेर्स जाल्या बरोबर खंयच्याच अदरवायजान जोणा शिवाय आनी कोणाक ते हे सायडीक सोडचे ना फक्त जोणाकूच सोडटले पूण जनरल पब्लिकाक बाकी दर्शन घेवपाकूय हरकत ना. पूण एक गोश्ट कितें आहा सांगता की काही प्रकारान एक हें जालें कितें मिसअंडरस्टँडींग जालें गैरसमज जालो कितें ती फक्त आमी जोणाकूच येवपाक परमिशन दितले तशें कांय ना. हांव परत स्पश्ट करता की सगळ्या जोणांक सगळ्या लोकांक पब्लिकाक जे एजबल येताले हेच्या पयलीं सुद्दां पळय न्हू तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचें आनी सगळ्यांनी जात्रेचो आस्वाद घेवचो सगळ्यांनी जात्रेचो अनुभव घेवचो आनी देवीचें दर्शन घेवचें. रिस्ट्रिक्शन
ना रेस्ट्रिक्शन काय ना, रेस्ट्रिक्शन काय सगळ्यांनी येवपाचें. आता इतकें कितें जेन्ना एक कोण जाणटी आसता त्या भुरग्यांक सांग ती प्रत्येकान आपापल्या तेची काळजी घेवपाक जाय. कित्याक गरजेन ते भुरग्यांक कित्याक खूब चेंगरा चेंगरी म्हणटा पळय नवो शब्द तो असो घडटा न्हू. म्हणून कितें जाता तितकें अवॉयड करचें की तेंच्यांनी भुरग्यांक हाडटाना आपल्या बरोबर दवरपाचें. आतां एक गोश्ट लक्षांत धरात की जेन्ना धोंड आनी जनरल पब्लीक कित्याक आतां धोंड कितें करता आपली फॅमिली हाडटा आपल्या बरोबर. धोंडांनी आपले फॅमिली हाडपाक कांयच हरकत ना. पूण प्रोवायडेड कितें आसा की धोंड आसा पळय ते जेन्ना ते धोंड आपले रिच्युअल्स करपाक वयता धार्मीक विधी करपाक वयता पळय तेन्ना तेणी फॅमिली अलिप्त दवरपाचें आनी फक्त धोंडानूच आपल्या लायनीन दवरपाचें. आनी बाकीची जनरल पब्लीक आसा पळय तेच्या लायनीन तांकां रावपाक आनी दर्शन घेवपाक कांयच हरकत ना. पूण सगळ्यांक मुबा आसा सगळ्यांनी रात्री घेवपाचें तशें आमी स्पश्ट करता. आमी पळय ही गायडलायन आसा पळय फॅक्ट फायंडींग ज्या कमिटीच्या रिपोर्टाचेर तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान गायडलायन दिता. CCTV कॅमेरे मागीर बॅरिकेडींग ही सिस्टम आसा पळय ते गव्हर्मेंटान हें केला कलेक्टरान आनी त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक गोश्ट कंप्लायन्स करपाचो प्रयत्न करा. आय कॅन से आमी 100% तो कंप्लाय केला. आमची गायडलायन आमी दुकानां लागना न्हू. आतां सांगपाचें मुख्य प्रश्न आसलो फॅक्ट फायंडींग कमिटीचो कितें आसा की दुकानान लोक घालता पळय रस्त्या सायडीक तितून ते रश जाता गर्दी जाता. लोकांक भाविकांक जे डेवोटीज आसा तांकां वचपाक मेळना आनी त्या खातीर हें जालें असो ताचो निश्कर्श जाता. पूण त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटान थारयलां आनी आमी थारयलां की दुकानां अजिबात मुखेल म्हणजे मूळ स्थाना पासून ते लेराय देवळा पर्यंत दुकानां लागची ना. आता दुकानांनी परमिशन दिल्या 9 आणि 15 25 जी दुकानं दिल्या पळय त्याच वाड्या वयली आहा काय गांवांतल्या सगळ्या दुकानां घेतात? ती दुकानां दिल्या परमिशन पळय ती आतां होमखाणाचो परिसर आहा पळय तो व्हडलो आसा. होमखाण म्हणटा ती वयले सायडीक मोकळी जागा जाल्या थंयसर पयलीं रस्त्या पर्यंत दुकानां लागतली. आतां ह्या वर्सा थंय दुकानां लागना फक्त एक्सेप्ट 9 दुकानां लागतली. कसली सांगता तुमकां लिंबू सोडा च्या पाणी आनी वॉटरमेलन म्हणजे कलिंगडा आनी सुकणें ती गरजेची आसा. कित्याक धोंड गेले काय ना होमखाणांतून म्हणटकूच तांकां कितें तरी पिवपाक जावं खावपाक जाय पडटा. तेचें नियोजन तेंची वेवस्था करपाक जाय म्हणून आमी ते गव्हर्मेंटाक परमिशन मागलें आनी ते गव्हर्मेंटान दिलां. पूण एक सब्जेक्ट कितें आहा खंयचेच वायलेशन तेजें जावंक जायना. आनी एक गजाल तुमी ते पळयलां धोंडा इन्स्ट्रक्शन केलां तुमचें कितें सांग धोंड जे ग्रुपांनी येता पळय ग्रुपीचो लोक येता तशें एकदम अशी रश करून दुखले दिता पळय सो तेंचें इन्स्ट्रक्शन तांकां कितें केलां एकच प्रश्न आला आनी तुमी जे हें केल्लें रजिस्टर करून कार्डां केल्लीं पळय ती कशें कितें आसतलें? कितें आहा जो आमचे 20,000 वर एप्लिकेशन आयिल्ली आसा. कितें पूण कितें आहा बाकीच्या व्यापार आमकां कंप्लीट करपाक 7,000 सुमार कार्डां जाल्लीं आसा. कितें पूण बाकीचें आसा सगळीं इनकम्प्लीट आसा कारण आमी कोणाक कार्ड दिवना. पूण सबसिक्वेंट जातले नंतर आमी प्रोसिजर कंटिन्यू करतले. कित्याक आमकां रिपोर्ट खबर नासता न्ही. जेन्ना आमकां देवस्थान कमिटीकूच खबर नासता धोंड कितके आसा ते आमी ऑथॉरिटी कांय सांगूंक शकना कितके आसा म्हणून ते जालें धोंडाचें घे म्हणजे सांग न्हू तांकां कितें इन्स्ट्रक्शन तांकां आमी पळय पोलीस डिपार्टमेंट कलेक्टर आनी मॅनेजिंग कमिटी हेंच्यांनी होल्डिंग स्पॉट केल्लो आसा. धोंड नागरिकांना एकी कडेन सगळे गॅदर जातले आनी मागीर तांकां क्यूज सोडटले आनी ते सगळे अरेंजमेंट आपल्यानूच पुलीस डिपार्टमेंट म्हणजे खंयचोच ऑब्स्ट्रक्शन येवंक दिना. क्यू सिस्टम करतले पुलीस हय पुलीस मॅनेज करतले म्हणजे हे तळये कडेन तळयेकडचे जाले पूण मागीर ते नांवान फोटो आमचे आसा आमचे वॉलंटियर आसता. कितले वॉलंटियर आसतले? आजवळ आमचे कडेन 100 नांवां आयल्या आसा. धोंड कितले आसता? ना ना आतां पोलीस डिपार्टमेंट आसा. आतां वॉलंटियर ते हेल्प करपाक पोलिशेक आनी आमच्या लोकांक मातशें पब्लिकाक सांबाळपा खातीर आनी म्हणून जी स्टँडर्ड जाल्ली
आनी सरकारान मागीर मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी आनी फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट्स ह्या हेजे कडेन तुमी सहमत आसा? सरकारची जी फॅक्ट फायंडींग कमिटीक तेणी रिपोर्ट हें केला ताजे कडेन तुमी सहमत आसा काय म्हणटा? कितें आसा ना आमकां एक वर्स जालें ही गोश्टी घडना घडल्या पूण त्या रिपोर्टान आमी तेन्ना स्टेटमेंट केल्लें कितें आमी स्टेटमेंट तेन्ना केल्लें पूण जो रिपोर्ट सरकाराक सबमीट केला फॅक्ट फायंडींग कमिटी तितून तेंच्यांनी सगळ्या जाणांक दोशी ठरयल्या. आतां एक गोश्ट लक्षांत घ्या, देवळा पासून जो एक्सिडंट घडला पळय न्हय, दुर्घटना घडल्या, देवळा पासून 1 किलोमिटराच्या अंतरार. आतां कितें आहा, डिझास्टर आनी अनेक कायदे आसा आनी त्या नुसार कितें आहा की कोणाची जबाबदारी तेंकां खबर आसतली, सरकाराक खबर आसतली, फॅक्ट फायंडींग कमिटीक खबर आसतली, ऑथॉरिटीकूय खबर आसतली. पूण तेचेर हांव आतां चड विवेचन करिना. पूण कितें आसा की एक गोश्ट लक्षांत प्लस आमकां हाडून दिता की देवळा पासून न्हू 1 किलोमिटराच्या अंतराचेर ते घडल्या घटना आनी थंयसर आतां सबंद टायम मॅनेजींग कमिटी काय थंयसर हांगासून थंय वचपाक शकना. हेचो तुमी बारीकसाण विचार करपाक जाय कितें की बाकीचे अदरवायज देवळा कडेन जर खंयची घटना घडल्या कित्याक देवळा कडेन आमी रातभर थंय आतां वेवस्था पळोवपाक कमिटी आमची टोटल आसली आनी थोडे हमखाणा आसले. खंयसरूच इंसिडंट घडूं तो केल्ले दुर्घटनेक तुमी कोणाक जबाबदार धरता? आमी कोणाकूच जबाबदार ते डिसायड ते फॅक्ट फायंडींग कमिटी ऑथॉरिटी एडमिशन ते डिसायड करता. दोडेचे पळय तेंचे पार्किंग म्हणजे भायरसून जे येतले म्हणजे हॉस्पिटलचे पार्किंग किंवा पार्किंग तेजो एक प्रश्न पार्किंग कितें आसा प्रश्न पार्किंग एक आसा आनी दुसरे जात्रेच्या दिसा म्हणजे लोकल जे आसा गांवचे लोक तेंच्यो गाडयो जर रस्त्यार उरल्यो किंवा म्हणजे ऑलरेडी गांवांत ग्रामस्थ तेंचे जर उरले जाल्यार परत प्रॉब्लम जावचो गर्देक. पळय पार्किंगाची वेवस्था हांगा देवळा फाटल्यान जवळ जवळ 300-400 गाडी सहज पार्क करपाची आमी वेवस्था केली, लेवल केली आसा. साळगांवकर कंपनीच्या वतीन हेल्प केल्ली आसा. ती कंपनी म्हणजे 200-400 गाडी सहज पार्क करूं येता. दुसरी गोश्ट शेवगुल्याचो बार्क म्हणा शिपयार्ड पेडीचो तुमी जाणा खबर ना, त्या शिपयार्डान न्हू पयर कंपनी वचून हांवें लेवल करून घेतला. थंयसर 200-400 गाडी सहज पार्क करूंक शकता. एज पर म्हापशेसून हळदणसून भितर त्या वटेन येयले जाल्यार ते पार्किंग जाता. दुसरी गोश्ट हे सायडीक वस्तोड्या सायडीकून न्ही तर थंयसर त्या आतां हें बांदता न्ही बायपास थंयसून तेंच्यांनी पंचायती कडेन आमी उलयल्ले आसा, डिस्कस केल्ले आसा. तेंच्यांनी थंयसर पार्किंगाची वेवस्था बायपास रोडा कडेन सर्वीस रोड केला, थंयसून वेवस्था जातली. हेच्या पयलीं कितें आसलें सांगता तुमकां की दुधनी सायडार आसा पळय दुधनी सायडीक मुळगांव थंयसर पार्किंग जातालें. हय थंयसून लोक चला येतालो. तसोच न्हू आमच्या मुर्डी मूळ स्थान आसा पळय न्हू तेच्या फाटल्यान पार्किंग जातालें. आतां ते कितें आहा MDR रोड ओरिजिनल रोड आमचो शिरगांवचो हो न्ही आतां बांदला तो गोंयचो रोड MDR रोड आमचो पयलींचो तो आतां जो वेदांताचें मायनींग जाता तो रोड आमचो त्या रोडासून येताले आनी थंयसर पार्किंग बऱ्या पैकी जातालें. पूण आतां कितें आहा मायनींग जाल्ल्या कारणान तेंच्यांनी सगळो पार्किंग सेटल ना. आतां इतकेंच कितें आतां एज पर द कलेक्टराच्या ऑर्डरी प्रमाणे ते रोड ओपन केला MDR मुळगांव टू शिरगांव, पूण पार्किंग थंय सहज शक्य ना. म्हणून तो एक्चुअली थंय पार्किंग जवळ 100 गाडयांचेर जाताली पयलीं. देवळापासून पर्यंत जो रस्तो आसा वाट थंय मदीं गाडयो गाडी आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक कळयल्या, ट्रॅफिक सेलाकूय कळयल्या, पुलिशेकूय कळयल्या आनी कलेक्टराकूय कळयल्या, कोणाच्योच गाडयो पार्किंग आसूं येना रोड. हे CCTV कितले घाले तुमी ताजो कितले तुमकां खर्च आयलो आनी खंय खंय घाले हे? पळय CCTV सगळ्या देवळांनी घातल्या टोटल देवळां पंचायतन देवळां 14 आसा, 14 देवळांनी घातल्या. त्या शिवाय रोडाक घातल्या जंक्शन RTL बँक अमफाण कितें सगळे तळी जणांची तळी म्हणजे सगळो पोर्शन जो आमी खबर केलो आसा टोटल 90 सुमार